पेटर आसले आमची भयण आनी भाव, तुम्ही आमच्यो भयण्यो आनी भावांनो, आज हांव हिंगा कित्याक पावला? आज आमी गोंयच्या लोकांक जागृत कित्याक करतात? आमी जागृत फकत एकूच कामां लागून करतात. हें गोंय आमचें, हे गांव आमचे, हे न्हंयो आमचे, हे दोंगर आमचे, ही शेतां आमची. आनी आतां एक नांव कॉमेर्स जाला डेव्हलपमेंट. गोंयांत डेव्हलपमेंट जाय म्हणून. हें डेव्हलपमेंट कितें? हे डेव्हलपमेंटाक आमच्या भुरग्यांक सिरीज मेळटल्यो. हे डेव्हलपमेंटाक आमच्या गांवांक उदरगत जातल्यो. हे डेव्हलपमेंटाक गोंयच्या लोकांक फायदो कितें जातलो, हेचेर कोणेंय आजून विचार केलो ना. आनी गोंयांत जाता कितें? गोंयांत चुकलें कितें? आज तुमच्या गांवांत, कारापूरच्या गांवांत जाता ते संबंद गोंयभर जाता. चुकलें कितें? आनी आमी हे चूक ज्यो जातात त्यो आमी फाटीं घेवपाक जातात की या ना, हो आमचो विचार आसा. तुमचे गांवचो हांव आज इशू काडटा, कारापूरचो. हे कारापूर गांवांत आज नांव येयलां डेव्हलपमेंट नांवाचेर. एक डेव्हलपमेंट म्हणटात. डेव्हलपमेंट न्ही, हे फक्त रियल एस्टेट चालू आसा. आनी हो रियल एस्टेट चालू कोण येयला? दिल्लीच्यान एक लोधा म्हणून येयलो आनी सांगपाक लागलो की आमी इंडिया कॅप्चर केल्या, आतां गोंया कॅप्चर करतात. हो मारवारी केन्ना कोण कितें कॅप्चर केलें तें म्हाका खबर ना. पूण हो आज हो आमकां व्हडली सांगता की आतां आमी गोवा कॅप्चर करतात म्हणून. अरे येयात आनी सांगात आमच्या कारापूरच्या लोकांक की आमी तुमकां कॅप्चर केलात म्हणून. आमच्यो भयण्यो आज झगडटात. आनी जो पर्यंत न्याय मेळना तो पर्यंत आमी झगडटलेत, आमी तुमचे बरोबर आसतले. हे डेव्हलपमेंट, हे लोधा डेव्हलपमेंटा कितें चुकलां? वॉट इज रॉंग विथ इट? पयली सुवातेर स्वप्नेशान तुमकां जाय ती म्हायती दिल्या. जो आमचो चार्टर आसा न्ही, एक दोन मुद्दे सोडून सगळे दुसरे मुद्दे हे कारापूरच्या गांवांत लागतात. पयलो, हो जागो जो आसा न्ही तो आसलो नो डेव्हलपमेंट, नो सेटलमेंट झोनाक. म्हणजे हातूंत घर बांदपाक जायना आसलें. तातूंत आयलो एकलो तुमचोच हांगचोच मंत्री आमचो, आमचे दुसरे राणे आसात, ते सोडले, तेमचो जाग घेतलो आनी कारापूर डेव्हलपमेंट आपूण म्हणपाक लागलो आपण सोल ओनर म्हणून. ते आमी काडनात. दुसरो अजिबात कितें? तो टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग मिनिस्टर, कारापूरचो डायरेक्टर. हो मनीस एप्लिकेशन करता कोणाक? आपल्याकूच. आनी आपल्याकूच परमिशन दिता अंडर सेक्शन 72. आता सेक्शन 72 हायकोर्टान जजमेंट पास केला, आता सुप्रीम कोर्ट आसा. पण सध्या तरी सेक्शन 72 रद्द केला. दुसरो सेक्शन 39A. सेक्शन 39A तोच न्ही कारापूर, तोच मनीस. हितून दोन भाग आसात. एप्लिकेंट आसपाक जाय कोण? कारापूर, तेच लोक. टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग बोर्ड चेअरमॅन कोण? होच मनीस. आणि सरकार कोण? कित्याक सरकार आतां आमच्या
जेन्ना सरकार चलयतात न्ही बिजनस रूल्स म्हणून आसतात कोण मंत्री कित करता आनी हे बिजनस रुलां टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग डिपार्टमेंट कोणा कडेन आसा आमच्या राणा कडेन सो टावन चेअरमॅन टावन एंड कंट्री पळोवन तो मंत्री तो चेअरमॅन म्हणटा तो आपण हय म्हणटा आनी सरकार म्हणून तो हय म्हणटा म्हणजे आज जालें कितें आमी आमच्या न्यायांक कोर्टांक एक म्हणटात पर्सनल बायस हे फक्त उरना पर्सनल बायस हे जाला इन्स्टिट्यूशनल बायस एक 20-40 वर्स पयलीं अंतुले म्हणून महाराष्ट्राचो मुख्यमंत्री आसलो म्हाका दिसता तुमी आयकलां म्हणून काँग्रेसचो मुख्यमंत्री आसलो आनी तेचेर एक हायकोर्टाक एक पिटिशन फायल केल्लें आनी पिटिशन कितें ताका कांय फायदो मेळूं ना फक्त एकूच की तेणें सिमेंट एक प्रोजेक्ट दिलो म्हणून आनी तो प्रोजेक्ट इंदिरा गांधीच्या नांवान आसलो आनी तो बेकायदेशीर आसलो सो हायकोर्टान सांगलें हे बेकायदेशीर आनी हे बेकायदेशीर म्हणून अंतुले मुख्यमंत्री पद सोडचें पडलें हिंग गोंय तशें कांय जायना देखून तुमी जागृत जावपाक जाय हिंगा आपुणूच सही करतात आपुणूच एप्लिकेशन करतात आनी म्हाका ते तुमचे सत्तरचे लोक सांगता ते प्रमाणे 3 म्हयन्यान तो लोकांक सांगता हांव 19 जानेवारी 26 जानेवारी 15 ऑगस्ट डिसेंबर आपूण मुख्यमंत्री जातलो न्हू स्वप्न आसा तेजें स्वप्न केन्ना जाता बी आमकां खबर ना पूण आमी म्हणटात हे चल आमची चळवळ जी आसा न्ही आमी खंय पॉलिटिकल पक्षा मनीस न्ही पक्षा कोण आसतले बट बेसिकली आमचो नॉन पॉलिटिकल मुवमेंट आमकां जाय कितें आमकां जाय एक नितळ सरकार एक सरकार जे लोकांचे मागणी आयकतलो एक सरकार कायदेशीर वतलो आनी एक सरकार लोकांनी जे सांगतात न्ही कानांतून आयकतलो आज आमचे कारोपूरचे आनी दुसरे आनी हे लोक अशे इतले आसा की जे लोक मुखार सरतात न्ही तेमचे प्रेशर तेमचे धमकी म्हाका खबर ना तूं सगळ्यांक जाण जाल्यार आमचो सुरेश बाब हांगा बसून आसा तेचेर गोंय न्ही बॉम्बे हायकोर्टाक 20 कोटीचे तेचेर सूट घातला की स्वप्नेशाक म्हाजे कडेन खबर ना तेजे बॅगाक कितें पयशे आहात ते पण 20 कोटी तेजे कडेन मागणी घेतला आनी तेजेर इंजंक्शन मागलें की तेणें मिटींग करची न्ही म्हणून तेणें क्लोजाक प्रोग्राम बरोबर उलोवचें न्ही म्हणून हायकोर्टान ते नकार केला कित्याक आमचे बरोबर आसा लोक आजार करपाक आनी जो पर्यंत आमी आसतलेत आनी दुसरे वकील आसतलेत आमचो पाठिंबा तुमच्या बरोबर सदांच आसतलो आदी चळवळ आमची आतां मात्र दम लागला आमी घडसाण येयल्या आमी आनी एक मोठो प्रकरण नांदोवी न्हंयक एक कझिनो बोट एक्स 112 meters लांबाई 38 meters रुंदी ही मांदोवीक हाडपाक प्रयत्न चल्ला आनी मोठ मनीस आनी आमच्या सरकारान तेमकां परमिशन होम मिनिस्टर जो आसा न्ही तुमी जाणात होम मिनिस्टर कोण आसा तेणें परमिशन दिलें ही बोट तुमी भितर हाडपाक जाता म्हणून ही बोट अजून टेस्ट केली ना ही बोट अजून सी वदी ना ही बोट अजून ते सगळी परमिशन मेळना पूण आमच्या सरकारान तेका मांदोवीक येवपाक परमिशन दिलें आमी गेले कोर्टाक
आनी कोर्टां आमचे कोण मनीस, एक आमची लिबी लोबो सरदेसाय, 101 वर्साची फ्रीडम फायटर. दुसरो आमचो साहित्य अकादमी विनर आमचो उदय बेमरो. आनी हांव एक चोयल तेका घालता, आमचो सेकंड पेटिशनर तमणकर. तो आतां सबंद कितलींच वर्सां न्ही झगडत आसा आनी तेणें आमकां सगळे कागद दिली आनी ती कागद घेवन कायदो सोदून आमी केस हायकोर्टान मांडली. म्हाका हायकोर्टान वचपा न्ही इतले मोठ मनशाचेर थोडे आजोगाद जेन्ना सांगलें आमकां आमी येतले म्हणून म्हाका ते फाट दिसले. पण तरीक आसतना आमकां जेन्ना एक उल्लो हांवें मारलो जस्टीस मुरलीधरा कडेन की बाबा तूं आमकां आजाद कर म्हणून, जस्टीस मुरलीधर हो फॉर्मर चीफ जस्टीस ऑफ ओरिसा हायकोर्ट तेणें एक म्हज्या उतरार सांगलें, आय विल अपियर प्रो बोनो, म्हणजे हांव तुमचे कडेन पयशे घेवपाक ना, हांव झगडटलो. आनी आमी केस झगडले आनी मागीर तेमी सांगपा पडलें की आमी बोट भितर येवप आनी एक जुलय पर्यंत आमी बोट भितर हाडपाक नातलो. सरकाराक सांगपा पडलें की जो पर्यंत कितेंय परमिशन ते मागतात आमी ते पयले तुमकां दवरतले आनी मागीर आमचो फुडें निर्णय घेतलो म्हणून. हें कितें? हें दाखयता जेन्ना आमी मुखार सरतात, हें दाखयता जेन्ना आमी एकठांय आसात, हें दाखयतात आमी कोणाक भिनात आनी आमकां अनुभव आसा आमच्या कोर्टाचेर आनी मोठ्या प्रमाणे आमचे अनुभव आसा आमच्या लोकांचेर. ही शक्ती खंयची? ही शक्ती तुमच्या बायलांच्यो आनी दादल्यांच्यो जो आज 35 डेज जाले झगडटात ती. तेच भाशेन गांवांनी आमचे लोक झगडटात. आमी डेव्हलपमेंटाचे वी आर नॉट ओपोज टू डेव्हलपमेंट. एक मिनट. म्हणणें कितें? एक जें तुमी करतात कायद्याशीर करात, कायदो मोडून न्ही, कायदो बदलून न्ही. आज गोंय जालें कितें? गेले ते 3 वर्सांत हे सरकारान 3 कायदे 4 कायदे हाडल्यात. एक कायदो सेक्शन 17(2), एक कायदो 39A आनी एक विचित्र कायदो हाडलो की प्रोटेक्शन ऑफ एग्रिकल्चरल लँड्स म्हणून. म्हाका दिसता जेन्ना हांवें तो कायदो वाचलो म्हाका दिसलें एकदम बरें आमी कोण विरोध करतात म्हणून. पूण तातूंत मागीर एक सेक्शन आसा की आमची शेतां जी शेतां ती तुमी रोयतात ती शेतां तरी झोनींग चेंज करून हाडली जाल्यार ती शेतां डेव्हलपमेंट जाता म्हणून. आनी आमच्या राणीन बाबान हें वाचूं ना की एक 91 आनी एक कायदो आसा म्हणून. आनी त्या कायद्यान अशें बरयलां की नो एग्रिकल्चरल लँड म्हणजे शेतां, कोकोनट ग्रो, मँगो ग्रो हातूंत कांय डेव्हलपमेंट जावंक जायना. आनी हें जायना कित्याक? केन्ना म्हाका लोक विचारतात तुमी कित्याक विरोध आसात? हांवूय आमदार म्हाका खबर ना तुमी जाणा जाल्यार हांवूय ह्या गोंयांत एक जनता पक्षाचो आमदार आसलो. जेन्ना एमर्जन्सी जाली ते वेळार आमी विरोध करताले आनी हांव कुंकोळच्यान, हांव कुंकोळकार, कुंकोळचो हांव एक आमदार जालो. आनी आतां म्हाका दिसना कितली जाण तुमची भाऊसाहेब बांदोडकरा याद आसा? कोणाक याद आसा? भाऊसाहेब बांदोडकरा कोणाक याद आसा? बरें. हो आमचो पयलो गोंयचो मुख्यमंत्री आसलो. तेणी शेतकारांक आपले हक दिले, काजूवालांक आपले हक दिले. पूण तेणें तेवूय म्हणलें
की तुमकां हांव ही जमीन दिता, हांव तुमकां हे काजू रोस दिता, कित्याक लागून तुमी उत्पन्न करात, तुमी रोयात. आनी तेच कायद्यान बरयल्लें की ही शेतां तुमी कन्वर्ट करूंक जायनात म्हणून, ही शेतां आमची शेतांत आसपाक जाय म्हणून, हे काजू आसा ते काजूच आसपाक जाय म्हणून. आनी हो कायदो मागीर 91 स्पश्ट जालो की एग्रीकल्चरल लँड जे आसात कॅनॉट बी कन्वर्टेड. आनी हे आज टावन अँड कंट्री प्लॅनिंग बोर्डार बसतात. आज सोपेर सांगले भाशेन नेगेटीव डेक्लरेशन. आनी कोण चोयना की फॉर्म 114 जे आसा न्ही तें ओनरशीप न्ही, पूण तें दाखयता ते पोस कोणाचेर ती, कोणाक कितें हक आसा तो. आनी तुज तरी नांव आसा थिंगा टेनंट म्हणून, तो हक तुका आसा. कित्याक कायद्या प्रमाणे लँड रेवन्यू कोडा प्रमाणे हो कायदो मानून घेतलो. हे प्रिझम्पशन तूं आनी कोणी विरोध करूं शकता तें दाखोवपाक जाय. म्हणजे हे फॉर्म 114 इम्पॉर्टंट. आनी लोदा जर तुमी कितें सांगता कायदो हाडून ताका दाखया तें तोंड दाखोवन हे फॉर्म 114 की तुमचीं नांवां आसात म्हणून थिंगा, तें तुमचो हक, तो तुमचो रायट. सो हेच मुखार कितें तुमी झगडटात, झगडटलीं, पूण एक वेळ पावता लोक म्हणटलीं कितले आनी कितले दीस, आनी कितले आमी कितले आनी कितले खंय पयस वतले. तेजेर म्हाका कांय उत्तर ना. पूण एक आसा, तुमची घटसाण आसा. आनी आमी जायते भाशेन स्वप्नेश भाव आसा, आमी हातून आनी परत आमी चॅक करतले कशें आमी आनी मुखार पेटिशन फायल करपाक वा आनी कितें तें आमी इन डेप्थ स्टडी करतले. आनी आमचो तुमचो पयले पावट तुमचो गांवचो प्रभू गांवकर म्हणून म्हाका ते पळय वळूंक आसना, आदोगाद तो. आनी म्हाका एक बरें लागलें, तोंडपा लागलो आपूण कामगारां लागून काम करता. आज जशें तुमच्या गांवांनी असले आमचे भुरगे जर येतात जे लोकां लागून झगडटात, हे गांवांक फुडार बरो आसतलो. आनी एक उगडास जाल्यार आमी हे असली डेव्हलपमेंटाची विरोध कित्याक? कॅरिंग कॅपॅसिटी म्हणून आमी पयलीं पावटी कॉमेंट्स केले की प्रत्येक गांवांत जाण जावपाक जाय, त्या गांवांत आनी कितली घरां येवपाक जातात, कितले लोक आसात आनी कितलीं घरां येवपाक जातात. घर कोणाक? जे लोक त्या गांवांत रावतात. एक घरांत जर दोग जाण भुरगीं आसात, घर वाडपाक जाय, हे लोकांक हो डेव्हलपमेंट जावपाक जाय. आनी हे कॅरिंग कॅपॅसिटी कितें हांव विचारता म्हणटा, तुमकां सदां उदक मेळटा, एक लायट तुमची 24 वरां आसता, आतां सिवरेज तरी नाच, पंच ना, हिंग कितें आसतलें हिंगाय ना, रस्ते आमचे तेजे आसात ना, हे तुमकां तरी उदक ना. जें उदक आज तुमकां येता तेंच उदक आनी एक 150 घरांक दिवचें पडटलें. आनी एक 150 घरांक दिवचें पडटलें जाल्यार तुमकां सद्याक वदवार जे मेळटा त्यो 5 मिनट जातल्यो. आनी आमकां फायदो कितें? पंचायत घराक पंचायती तर एक हे मेळत कितें? हावस टॅक्स. हावस टॅक्सा भायर आनी कितें? उदक आमचें कमी, इलेक्ट्रिसिटी गोंय आमचें उत्पादन जायना, आमच्या भायल्यान घेवचें पडटा. आनी आमी आनी पयशे फारीक करपाक जे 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 जाग्यार आमी कोणा कडेन घेतात ताका हे लोक येयल्यात म्हणून पयशे फारीक करून इलेक्ट्रिसिटी घेवची पडटली.
आनी ते कोण भरतले ते भरपा नात. आमी सगळ्यान भरपा जाय पडटले. सो एडीड इलेक्ट्रिसिटी कॉस्ट कोणाचेर? आमचेर, गोंयच्या लोकांचेर. हाचो हे डेव्हलपमेंट कितें? आनी ह्या जो आमचे आमदार आसात, जे मंत्री आसात, हेमकां समजूं येना. तोंड भरून आनी म्हाका एक अजाप दिसता, आमदार आमचे पयलीं आसात एप्लिकेशन करपाक 39A-17-2 आमी नांव काडल्यात. 2 वर्स पयलीं हांव आमचे 9 तारखेर जनवराचे गोवा लेजिस्लेटिव्ह फोरम म्हणून आमची मिटींग जाता. ते मिटिंगेक हांवें विचारलें, हांवें पयले फावटी चोयल म्हणून की आमदार आनी मंत्री कायदो पास करतात आपल्या फायद्याक. हे आनी खंय जालें ना. थिंग बसलोलो कोण एकलोय आमदार वा माजी आमदार कोण तयार ना उलोवपाक. भायल्यान आमचे एम्प्लॉईज आसलीं ते सांगपाक लागले दोतोर तुवें उलयलें तें एकदम बरें म्हणून. पूण आमच्या आमदारांचेर, आमच्या मंत्र्यांचेर, आमच्या माजी आमदारांचेर कानांतले भायर सगळे बागे आसा. देखून आमकां जाय कितें? आमकां जाय एक यंग भुरगे जे गोंयचे मोगी, गोंयचे प्रेमी, लोकांचे प्रेमी, लोकां लागून झगडटले. हे लोक आतां वयर येवपाक जाय. हे लोकांक आमी तेंको दिवपाक जाय. कित्याक जेन्ना आमी एक नवजवान भुरग्यांक आमी तेंको दितात, जेमकां आस ना, लोकांचो मोग आसा, तेन्नाच हें गोंय सुदरतलें. आज हांव येयलां इतलेंच निमाणें. हांव आतां इतलीं वर्सां हांव मेजार बसून फक्त जजमेंट पास करतालो. आज म्हाका उलोवचें पडटा. आनी इतलीं वर्सां हांव फक्त इंग्लिशीन म्हजें काम चलतालें इंग्लिशीन. एक 20 वर्सां हांव कोंकणींत म्हाका भाशण करपाक येवना. पयलीं हांव आमदार आसतना करतालो, पूण आतां तें करूं पडटा. म्हाका दिसता केन्नाय मराठी उतर येता, केन्ना हिंदी उतर येता, केन्ना उर्दू उतर, म्हाका खबर ना. तो तिनूय भाशा मिक्स जातात. पूण हांव आज हे मेजपटार सांगून तुमचे बरोबर हांव आसतलो. तुमचें झूज, म्हजें झूज, जे म्हजे कडेन जाता, हांव तुमचे बरोबर आसतलो. देव बरें करून सगळ्यांक.